माननीय गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री गोंयचे नेते माननीय प्रतापसिंग राणे यांच्या 50वा वाढदिवस आणि मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा या पुस्तकाचे प्रकाशन या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रातले आमचे मंत्री आणि उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद भोगू नायक, मुद्दम आज ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित केंद्रातले आदले माजी केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभुजी, ज्यांचो वाडदिवस सेलिब्रेट करपाक आमी हांगा जमिल्ले आसात, ते आजचे वाडदिवस साजरो करतात ते आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणे, विश्वजीतची आई सौभाग्यवती विजयादेवी राणे, विश्वजीतची बहीण विश्वधारा राणे, व्यासपीठाचेर उपस्थित पर्ये मतदारसंघाचे आमदार दिव्या राणे, उपस्थित वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचे नेते, आदले मुख्यमंत्री, आदले मंत्री, आदले आमदार, वेगवेगळ्या भागांतल्यान आयिल्ले गोंयच्या सगळे प्रतिश्ठीत नागरीक आणि मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित ज्यांच्यांनी सदोदीत प्रतापसिंग राणे हांचेर प्रेम केलो आणि तांच्यांनी सत्तेरीच्या जनतेचेर प्रेम केलो, ही सगळी सत्तेरींतली जनता भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव खरोखरच प्रतापसिंग राणे हांकां 85व्या वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दितां. कारण गोंयचो एक आदर्श राजकीय व्यक्ती, ज्यांच्यांनी राजकारणा भितर शिस्त कशी आसा हे एक बरें ज्वलंत उदाहरण जर आमी पळयतले आसत जाल्यार सदोदीत आमी प्रतापसिंग राणेजी हांकां पळयतात. आमच्या सारके बरेचशे राजकीय व्यक्ती ज्यांच्या जिवनाचेर त्यांच्या कार्याची जी बरेचदा आमी पळयतात कार्याचो आमच्या जिवनाचेर प्रकाश पडलो अशें हे व्यक्तिमत्व. आनी गोंयानच न्हय तर म्हाका दिसता देशान सुद्दां 50 वर्सां न निवडणूक हारता एखाद्या विधानसभेचेर निवडून येवप हे केवळ तेंच्यांनीच केल्लें कार्य आसा. आनी ताका लागून सदोदीत सत्तेरींतल्या जनतेन तांकां सदोदीत पाठिंबोय दिल्लो आसा. हे सगळें करतना तेंच्यांनी जें योगदान ह्या गोंयांक लागून दिलें, आमी बारीकशें फिल्म हांगा पळयलें, म्हणजे गोंयच्या प्रत्येक उदरगती भितर तेंचो वांटो आसा. आनी हें सगळें करता आसतना केवळ आपलो मतदारसंघ, आपली सत्तरी अशें न करता ह्या गोंयच्या सबंद विकासाक लागून तेंच्यांनी गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणून काम केलें. गोंया भितर जे पयले वेळार निवडून आयले, म्हाका दिसता हांव तेन्ना शाळेनूय वचनासलो, अशा वेळाचेर ते आमदार जाले. आनी ज्या वेळाचेर आमी शिकताले अशा वेळाचेर तांकां आमी मुख्यमंत्री म्हणून पळयले. आनी त्या वेळार 1980 ते पयले मुख्यमंत्री जाले. आनी ज्यांनी सदोदीत 7 वर्सां मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली आणि 17.5 वर्सां ह्या गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणून तेंच्यांनी काम केलें. अत्यंत एक बऱ्या तरेचे एडमिनिस्ट्रेशनाचेर वचक आसणारे अशे हे मुख्यमंत्री म्हणून तेंच्यांनी काम केलें. आदले जर कोणाय कडेन उलयले आसत जाल्यार सदोदीत एखादो सरकारी अधिकारी जर आसत जाल्यार सदोदीत तो तेंच्या कार्याची याद करून दिता. कारण एक बरो एडमिनिस्ट्रेशन काम करपी, एखादें बऱ्या तरेन फुडें सरकाराचो एखादो प्रोजेक्ट जर आसत तो फुडें व्हरपी अशें तेंच्यांनी केल्लें आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आपल्या हेल्थाचेर सुद्दां परिणाम जावपाक दिवं जायना हें तेंच्यांनी त्या वेळार जाणिल्लें. कारण आमी बऱ्याचदा पळयतात की राजकारणान वावुरता आसतना हेल्थ प्रत्येकाचें बिगाडपाक लागता. पण हें कारण हेल्थ जर बरें आसलें जाल्यार बऱ्या तरेन आपण काम करपाक शकता. हो आदर्श जर कोणें घालून दिलो आसत जाल्यार ते आदले आमचे मुख्यमंत्री प्रतापसिंग राणेजी हांच्यानी सदोदीत हो घालून दिल्लो आसा. अत्यंत शिस्तप्रिय. आनी हें सगळें करता आसतना तेंच्यांनी वेगवेगळीं पदांय भुशयलीं. ह्या गोंयचे विरोधी पक्षनेते ते जाले, ह्या गोंयचे विधानसभेचे सभापती जाले. आनी सभापती पदाच्या खुर्चेक कशा पद्दतीन महत्व आसूं जाय. एखादो विरोधी पक्ष नेतो आसलो म्हणून उगीच कोणाचेर आरोप करप हें न्ही, पण एखादी खरी जर बाजू आसत जाल्यार ती वेवस्थीतपणे त्या हातूंतल्यान त्या प्लॅटफॉर्माचेर असेंब्ली भितर मांडप हें तांच्या कडूनच शिकण्यासारकें आसलें.
आणि हे सगळें करता आसतना एखाद्या विशयाची तांकां मागणी करपाक जाय. एखादो विशय जर बरो आसा जाल्यार त्या विशयाचेर लिडर ऑफ द हावस जे आसात, एखाद सरकार जें आसात त्या सरकाराक त्याच पद्दतीन क्रिटिसिजमूय करपाक तांच्यांनी केन्ना फाटीं सरलें ना. पण एक दिल्लें पोजिशन जें आसा तें प्रत्येक पोजिशनाक न्याय दिवपाचो काम तांच्यांनी सदोदीत केल्लो आसा. हें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. बऱ्याचदा आमी पळयतात की सहनशीलता ही अत्यंत इम्पॉर्टंट आसा. संयम आनी सहनशीलता हें जर कोणा कडल्यान शिकपाचें आसत जाल्यार सदोदीत ते आमच्या सारके नवीन राजकारणी जे आसात हांकां त्यांच्या कडल्यान शिकपाक जाय. मुख्यमंत्री आसतना तेंच्यांनी विविध प्रकल्प गोंयभर राबयले आनी हे करता आसतना आमी ज्या वेळार फिल्म पळयलें गोवा कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन, म्हणजे एक वेळ आसतालो की गोंया भितर एखाद्या विलेजीन जर वचूंक जाय आसत जाल्यार शहरांतल्यान 5 नंतर बस मेळनाशिल्ली. पण कदंबा कॉर्पोरेशनची ज्या वेळाचेर बस सुरू जाली, हें कॉर्पोरेशन सुरू जालें, आमच्या सारके ग्रामीण विद्यार्थी सुद्दां शिकूंक जाय जाल्यार आमकां पणजे वचचें पडलें, कारण बस नासताली. पण ज्या वेळाचेर हें कदंबा कॉर्पोरेशन सुरू जालें, गांवां भितर गाडयो वचपाक लागल्यो आनी खऱ्या अर्थान रहदारी वाडल्या नंतर सबंद गोंय हे शहरा कडले जुळ्ळे गेलें. हें तेंच्यांनी केलें एक बरें कार्य ह्या गोंया भितर केलें. एखादें इरिगेशनचो जर हें करपाक जाय, उदक पिवपाची वेवस्थीत सोय जाय जाल्यार अंजुणे सारकिलें अंजुणा सारकिलें जो डॅम बांदलो, ज्या डॅमाच्या माध्यमांतल्यान उत्तर गोंयांक लागून पिवपाचें उदकूय मेळ्ळें आनी एग्रीकल्चर करपाक लागूनय ताका उदक आमकां मेळपाक लागलें. गोवा युनिवर्सिटी सारकी बऱ्या तरेची एक बिल्डींग लँड एक्वायर करून बऱ्या तरेची बिल्डींग बांदपाचें काम सुद्दां तेंच्याच कारकिर्दीन जालें. आज आमी पळयतात की गोवा मेडिकल कॉलेज आसत, ही गोवा मेडिकल कॉलेज ही पणजींतल्यान व्हरून बांबोळी हांगा शिफ्ट करप, सुसज्ज अशी बिल्डींग बांदप, हें सुद्दां तांच्यांनीच केलें. 70 हांगाल्या भागा भितर जर परिवर्तन जावपाक जाय जाल्यार केवळ सरकाराच्या जॉबाचेर अवलंबून रावपाक जायना. म्हणून टॅल्को सारकी ACGL आसत, गाल आसत कंपनी, हे कंपनी ह्या 70 भितर हाडले आनी हांगाल्लें राहाणीमान जें आसा हें राहाणीमान बदलपाचें कार्य सुद्दां तांच्यांनीच आपल्या कारकिर्दीन केलें. वेर्णा सारकिल्ली इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसत किंवा वेगवेगळ्या भागा भितरल्यो वेगवेगळ्या भागा भितरल्यो इंडस्ट्रियल इस्टेटी आसत, ज्या भागा भितर त्या भागा भितर जर इंडस्ट्री आयल्यो जाल्यार गांवां भितरले भुरगे थंय काम करपाक शकतले, तांकां रोजगार मेळटलो. हें सुद्दां तेंच्याच कारकिर्दीन जाल्लें काम आसा. वेगवेगळे कॉलेजी, कारण पयलीं आमी पळयताले 3च गोंया भितर कॉलेजी आसताल्यो. एखाद्याक जर ग्रॅज्युएट जावं जाय जाल्यार ताणें म्हापसा वचूं जाय, पणजी किंवा वास्को. पण त्यांच्या कारकिर्दीन जाल्ल्यो वेगवेगळे कॉलेजी, केपें कॉलेज आसत, सांखळी कॉलेज आसत किंवा खांडोळा कॉलेज आसत, जिम सारकिली एक इन्स्टिट्यूट आज आमी पळयतात की प्रसिद्ध अशी MBA इन्स्टिट्यूट ही त्यांच्याच कारकिर्दीन तांच्यांनी केलें. वेगवेगळे हे सगळे प्रोजेक्ट करता आसतना सदोदीत तांच्यांनी एकमेव अशे मुख्यमंत्री आशिल्ले की ज्यांच्यांनी भाऊसाहेब बांदोडकर आसत, शशिकला काकोडकर आसत, तेच्या नंतर जाल्ले सगळे मुख्यमंत्री, ह्या सगळ्या मुख्यमंत्र्या बरोबर तांच्यांनी काम केलें. आज आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात, हांच्या सुद्दां मुख्यमंत्री पदाच्या हातूंतल्यान तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी त्या वेळार गोंयचे एक अशे एकमेव व्यक्ती आसात की ज्यांच्यांनी हें गोंय लिबरेट जातकच जितले मुख्यमंत्री जाले त्या सगळ्या बरोबर तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आनी ताका लागून हें सगळें करता आसतना आमी पळयतात की ज्या तरेन लोक आमी पळयतात अजुनूय याद करतात, त्या वेळाचेर भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव आसत, शशिकला ताईचें नांव आसत किंवा मनोहरभाई पर्रीकर हांचें नांव आसत, अजुनूय कांय सरकारी अधिकारी तेंची नांवां घेतात. आज तशाच पद्दतीचें नांव प्रताप सिंग रावजी राणे हांचें सुद्दां घेतात. आनी ताका लागून आज हांव पळयतां की तांच्यांनी ह्या गोंयांक दिल्लें योगदान, ह्या 70क दिल्लें योगदान हे कितले जरी पिढी आयल्यो जाल्यार ते विसरचे ना, कारण तांच्यांनी ह्या गोंयांक लागून काम केल्लें आसा. आनी म्हणून 70 सारकिल्या ह्या भागा भितर सुद्दां ह्या 70च्या लोकांनी सदोदीत तांचेर अफाट प्रेम केलें, तांच्यांनी प्रेम केलें आनी तांच्यांनी त्या जनतेचेर प्रेम केल्लें आसा. आनी ताका लागून आज ह्या तांच्या 85वा जो वाडदिवस आसा, ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां शुभेच्छा दितां. भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशच्या वतीनूय शुभेच्छा दितां आनी देवा कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य दिवचें आनी अशा पद्दतीचो तांचो 100वा वाडदिवस आमकां सगळ्यांक मेळून सेलेब्रेट करपाक मेळचो अशें मागता आनी म्हजे उलोवप थांबयता. देव बरें करूं.